सबंद गोंयभर नवनिर्वाचित आमचे प्रदेश अध्यक्ष जातकच सगळ्या मतदारसंघाचे नवे अध्यक्ष आनी कार्यकारिणी ती त्या मेळाव्यांनी घोशीत करता। त्यामुळे आज कुठ्ठाळी हांगासर मेळावो जालो आनी एक बऱ्या तरेचो मेळावो मोठ्या उपस्थितीन हांगा संपन्न जालो आनी एक मोठ्या उत्साहान सगळे कार्यकर्ते ह्या मतदारसंघांतल्यान उपस्थित आशिल्ले। त्याच्या पयल्या वेळाचेर आमी नॉर्मली इलेक्शन वेळारूच हांगा मिटींग जाता, बदल आमी जशें आमी नरेंद्रान सांगलें की पयल्या वेळार आमी हांगा प्रयोग केलो आनी बरो सक्सेसफूल ऑर्गनायझेशनचो मेळावो जालो। हांगा मेळावो जालो, कार्यकर्त्यांचो मेळावो आनी मंडळाची कमिटी 31 जाणांची कमिटी काडलेली आसा। ते कमिटीक सगळ्यांक अधिकार तांचे दिले आनी भारतीय जनता पक्ष हो असो पक्ष आसा की अंत्योदया पर्यंत पावपी पक्ष। आतां आमच्या अध्यक्षान भाशण केलें त्या पद्दतीन आनी सगळ्यांक घेवन बरोबर घेवन सगळ्यांक एकठांय दवरून फुडलो विधानसभेचें इलेक्शन आसो किंवा पार्लमेंटाचें इलेक्शन आसो आमकां कुठ्ठाळी मतदारसंघांतल्यान 52% वोटींग मेळटली अशी आजच्या ह्या कार्यकर्ता मेळाव्यांतल्यान आमकां एक उमेद उर्बा आमची सगळ्या कार्यकर्त्यांची वाडली आनी आमी ह्याच पद्दतीन सगळे एकठांय येवन कुठ्ठाळी मतदारसंघांतली फुडली जी सीट आसतली ती आमची भारतीय जनता पक्षाचो आमदार आसतलो अशी हांव आशा बाळगता। भारतीय जनता पार्टी ही सतत काम करीत आसता। इलेक्शन सोंपलें, जिखले, मागीर परत कामाक लागता फुडले 5 वर्सां, तर ते केन्ना रेस्ट घेनात आनी ताजोच भाग म्हणून आमचोय बीन जें आसा ज्या दिसाच्यान भारतीय जनता पार्टीचे रेन्स हांवें टेक ओवर केल्या पासून आमकां आनी मोठ्या नेटाच्यान फुडली स्टेप आसता घेवपाक जाय। इलेक्शन्स आसतात ते आमचें साध्य करपाचें आसता, पण ते कित्याक साध्य करपाचें आसता ते इलेक्शनाचे जिखले ते मार्फत ताच्या नंतर मागीर सत्तेच्या साध्यान ते साधन सुविधा लोकां कडेन पर्यंत पावोवप आनी लोकांची ह्यो जितल्यो येवजण्यो आसा जितल्यो म्हणजे अंत्योदय तत्वाचेर काम करपी हो पक्ष आसा त्यो सरकार प्रणीत येवजण्यो आसा लोकां कडेन स्कूल व्हरपाक, त्या खातीर जो वर्क फोर्स जाय तो आमची ताकद म्हळ्यार कार्यकर्तो आनी तो कार्यकर्तो आमच्या हातान भितर बांदून आसता। प्रत्येक मतदारसंघान तो कमी पडचो न्ही असो आमचो प्रयत्न आसा। ऑपरेशन सिंदुराचे बद्दल तुमी उलयले आनी जायतो एक अभिमान कसो सगळ्या गांवाक तुमी कशें पळयता? एक ऑपरेशन सिंदूर हें माननीय नरेंद्र मोदीन नारी शक्तीक दिल्ली प्रेरणा आसा। ज्या तरेन भ्याड हल्लो जालो आनी तातूंत 26 जाणांक जेन्ना मारले गेले तांच्या निष्कारण तांकां बळी दिले, तांकां तो राग जो आसा तो सगळ्या भारतीयांच्या मनान आसा। आनी सिंदूर म्हणल्यार कितें, पिनेर, पिनेर म्हळ्यार कुंकू, कुंकवाची ताकद कितें आसा ही नारी शक्तीन वेळोवेळी दाखोवन दिल्ली आसा। तीच त्या त्या तांचो बापूय हेज्या भुमिकेन भितर नरेंद्र मोदीन वेवस्थीतपणे आमच्या भारतीयांची मान सकयल घालपाक ना आनी आमची सुरक्षा करपाक आमी समर्थ आसा हें दाखोवन दिलें। आनी दुस्मानाच्या ह्या वेळाचेर तर आमच्या इतले पेज आनी इतले कूटनितीन भितर सगळे म्हणजे निती ज्यो आसात, कूटनिती, चाणक्य निती, कौटिल्य निती, ज्यो निती, विदूर निती, सगळे नितीचो जो परिपाठ जो आसा तो की पाकिस्तानाक भितर गुडघ्यार हाडलेलो आसा आनी सगळे बाकीचे राष्ट्र आसा, देश आसा ते आं करून पळयता। हीच तर रणनिती हें आसा। आमचे लिडर्स जे आहा, अध्यक्ष जावं सदानंद भाई हे आमच्या भितर उपस्थिती लायली हांगासर आनी आमी भारतीय जनता पार्टी ही खरें आमी म्हटल्यार कुठ्ठाळी मतदारसंघान आमकां दामूबाईन फोन केलो की फाल्यां तुमकां मेळावा घेवपाक जाय, आदल्या दिसा फोन करून। तरी आसतना आमची स्ट्रेंथ आमी दाखयली, आमचे लोकूय जे कार्यकर्ता आहा ते सगळे येयले आनी आमी मंडळ म्हण हेजो आश्वासन दिल्लें आहा की येणारे जे इलेक्शन आहा 2027 ती भारतीय जनता पार्टीचो चिन्हाचेर हांगा जिखून येतलो म्हणून हें सांगलेलें आहा। पार्टी कुठ्ठाळी मंडळाचे कार्यकर्ता मेळावो जालो आनी खऱ्यांनी तुमीच पळयलें आसतलें कितली व्हडल्या संख्येन लोक हांगा हाजीर जाल्ले आसात। हे एकच दाखोवन दिता की भारतीय जनता पार्टी म्हळ्यार डेव्हलपमेंट भारतीय जनता पार्टीन चडान चड लोक आतां येवपाक लागलेले आसा आनी कुठ्ठाळी मतदारसंघानूय भारतीय जनता पार्टी ही खूब स्ट्रॉंग बनत चललेली आसा, कित्याक हालींच संघटनाचे नवीन नवीन मंडळ रेडी जालेलें आसा आनी आमचे बाब सतीश पडवळकर हेच्या अध्यक्षते खाला सगळे मंडळ जालेले आसा आनी बऱ्या पद्दतीन तेंचें काम चालू आसा आनी तेचेच तेंचो एक पयलो कार्यक्रम आनी खऱ्यांनी तेंच्यांनी खूब बरें केलां, सगळ्यांक परबी दिता आनी भारतीय जनता पार्टी जगांतली सगळ्यान व्हडली पार्टी आसा, जाता तितलो लोक भारतीय जनता पार्टीन येवपाक पळयता हे आयच्या ह्या कार्यकर्ता मेळाव्या वेल्यान दिसून येता।